जीवन गडेकर. तुमची कितें हॉटेल आहा? हॉटेल. कितें जाल्लें? काय ना, तेल गरम जालें सुबेज आनी उजो पेटलो. उजो पेटलो तो उजो पेटूच धरलो. ओके. कारण आलो, कारण आलो. मागीर आमी साक वले केले आनी उडयलें धपधप करून. उदक बंद जालें म्हणजे आमी तेज्या पयलीं मातसो पयलीं धरून चडूच धरून पेटलो तो शॉर्ट जाली वायर. एका वायरीक पेटलो शॉर्ट एका तो वायरी मातसो पयलीं हें आनी वायरी गेले आनी ह्या पावल थोडो पेट सगळो पेटी आलो. नुकसान कितकें जालें? फ्रीज हे आहा. फ्रीज हे जालो? ना, फ्रीज न्ही, हे आमचो Wiring. Fan बीन एमलो फॅन फॅन पण मागीर इन्वर्टर हाडलो तो बी हे आलो. ओके, एप्रोक्सिमेट तुका कितें नुकसान कितलें कळें दिसता? 15 15 एक हजार रुपया जातले, 15. अप्रोक्सिमेट 15,000. फायर फायर डिपार्टमेंट येयल्ले न्ही? हा. फायर. फायर येयलेली. हा, फोन मारले सोमते येयले भायर. त्याच्या पयलीं आमी हे केलेलो. पालयल्लो. पालयलेलो, उजो पेटलो तो पालयले. म्हणजे एक्झॅक्ट तुम्ही जे आता भजी बीन काडटात तेका लागून तुमी तापयलेले? हय, तेल. तेल तापयल्लें. तेल मागीर तापयलें. तेच तेल हे जालें? हय, फक्त उजो पेटले सुबेज तापलेले. तेका उजो पेटलो. आमकां म्हापसा फायर स्टेशनार ते कॉल एक येयले आतां एक काफे येते कल्पना म्हणून हॉटेल आहा, ताका उदक पेटला म्हणटकीर ते किचनाक. इमिजिएटली म्हापसा फायर स्टेशनाची ड्युटी क्रू आनी आमी इमिजिएटली हांगा ते टर्न ऑफ केलें. हांगा आमी टर्न ऑफ करून हे ते पयलें काफे येते कल्पना आसा तेजे वयर एक ते किचन आहा तेजें ते वयर एक उदक पेटला म्हणून इमिजिएटली आमी फायर फायटींग करून आमी हेल्प ऑफ हे तेजे हितूर आमी एक्सटिंग्विश फायर एक्सटिंग्विश ते केले. ओनरा कडेन उलयता तेन्ना ओनरान आमकां अशें सांगलें, तो आपले ते कुकींग तो करतालो तो कायलीन तेज्या वयल्या ते कायलीच्यान उदक तो हांगा तो इलेक्ट्रिकल बोर्डाक पाक जालो, तेज्या खातीर ते शॉर्ट सर्कीट जालें म्हणून. आतां फायर स्टेशनाचेर ड्युटी करून इमिजिएटली आपले एफर्ट्स घालून फूल फायर एक्सटिंग्विश ते केलें आनी फायरीची ती शॉपां आहा आनी ती फायरीची प्रॉपर्टी आहा ती सेव केली. जवळपास कितले हांगासर लुकसाण जालें? ते लॉस अजुनूय तेमी तो आमकां पळयता म्हणटा आपलें कितें तेजी कायल इलेक्ट्रिकल बोर्ड आनी वयले थोडे उडपा आला तो आमी पळोवन आपणाक कितें आहा तें सांगता म्हणटा, दिता म्हणटा एक्सचेंज. पण बाकीची तेजी प्रॉपर्टी सकयल्ले रेस्टॉरंट आनी जे सायडीचे शॉप आसा ते आमी सेव केले. ओके, बरें. आनी तिजी लायट बी सारकी आहा तशी बोर्ड बीत? ना, बोर्ड तेजे शॉर्ट सर्कीट जाला. जाला. एक्झॅक्ट कितें कॉज आहा तें कळटलें ताका. सांगलां न्ही कितें आहा तें तेमी सांगलां, आपूण दिता म्हणटा loss. Subscribe Prudent Social Media channel and press bell icon for latest notifications.